सेकंड इज अ गोवा यूट्यूब चैनल। हाँ आता काउंटर होंडा म्हापसा एक्टिवा शोरूम जो आता कि आता गणेश चतुर्थी लगी ये आता आता एक खबर काड़ूया कि गणेश चतुर्थी की ऑफर आजा फुड़न सेल्फ एक्जिक्यूटिव आकाच हमें विचार। नमस्कार, हाँ काउंटर होंडा शोरूमसून अभिजीत नाईक। आमची आता सद्या ऑफर चालू जाल्ली आसा, जेंका आता कोणाक होंडाची टू व्हीलर घेवपाची आसा जाल्यार तेंच्यानी हांगा येवन बुकींग करून पेमेंट करून होंडा टू व्हीलर घेवपाची। सो मेन आमची ऑफर आसा ती एक होंडा डिवो, एक लॉटरी ड्रॉ दवरलेली आसा। तितून फर्स्ट प्रायज आमी होंडाची डिवो दवरलेली आसा। हितून डिवो म्हणटा ही लिमिटेड एडिशन न्यू दिल्ली आसा, सो तुमी रस्त्यार बी पळोवंक नासतली। सो ती आतां फर्स्ट प्रायज अशी दवरलेली आसा। तसोच सेकेंड प्रायज आसा तो लेनोवो लॅपटॉप दवरलेलो आसा, आनी थर्ड प्रायज दवरलेलो आसा तो सॅमसंगाचो स्मार्टफोन। जे आतां कोणूय आतां होंडाची गाडी घेतात जाल्यार तेंकां एक आमी लक्की ड्रॉ म्हणजे एक लक्की कुपन दितले, ते तुमी जेन्ना डिलिव्हरी व्हरता पळय त्या दिसा दितले। ते कुपन तुमी मागीर ह्या बॉक्सान घालपाचे आनी जशी आमची चवथ जातली तेच्या उपरांत तेचो ड्रॉ करतले। सो ते ड्रॉ आसा पळय तेंकां मागीर आमकां गेट टुगेदर करतले कस्टमरांक आपयतले आनी तेन्ना ते सगळ्यांक पब्लीश करतले कोण तो विनर आसा ते। तशेंच आमचे कडेन कोणाकूय आतां समज गाडयो घेवपाक जाय जाल्यार कॅशान घेवपाक जाय जाल्यार आमचो सेल्स काउंटर हांगा अवेलेबल आसा। तशेंच तुमकां आतां कोणाक फायनान्सान घेवपाचें आसतलें तेंकां फायनान्सान घेवपाक जाय जाल्यार फायनान्स काउंटरूय अवेलेबल आसा। सो इन हावस सगळें हांगा अवेलेबल आसा। तशेंच मागीर तुमकां गाडी घेतल्या उपरांत जेन्ना गाडयेचें सर्विसींग बी आसता तेन्ना फाटल्यान आमचें सर्विसींग सॅक्शन आसा। तशेंच गाडयेचो कोणाक इन्शुरंस बी रिन्यू करपाची आसा जाल्यार ते इन्शुरंसूय रिन्यूवल इन हावस शोरुमान येवन तुमी करूं शकता। मागीर तशेंच गाडयेंक समज कोणाची गाडी मोडली कोणाक पार्ट्स जाय जाल्यार पार्ट्सूय अवेलेबल आसा। फाटल्यान आमचो स्टोर आसा, तेंचे कडेन तुमी येवन स्टोरान कितें सामान घेवं शकता। तशेंच आतां सद्या आमची ऑफर चाललेली आसा की गाडयेंचेर हॅल्मेट आनी नंबर प्लेटी त्योय आमी सद्या फ्री दिता। आतां एक्सचेंज कितें आसा न्ही, ओल्ड स्कूटर एक्सचेंज करपाक तुमचे समज खंयची एक ओल्ड गाडी आसा होंडाची आसूं जावं दुसऱ्या ब्रँडाची आसा जाल्यार खंयच्या मॉडलाची खंयच्या इयराची तुमी हांगा हाडून आमकां दिवं शकता। सो तिचो जो अमाउंट जातलो तो नॉर्मल मेन जो अमाउंट आसतलो तितूनसून तो अमाउंट लॅस जातलो। आतां आमकां मातशें प्रायस सांगता ऑन रोड मातशें। आतां ही लिमिटेड एडिशन न्यूज स्टार्ट जाल्लेली आसा, हेचो एप्रोक्स प्रायस स्टार्टींग प्रायस आसा तो 95,000 आसतलो। तशेंच एक्टिवाची एक्टिवा 6G येयलेली आसा तिचो 99,000 आसा। तशेंच मागीर एक्टिवा 125 आसा तिचो 1,02,000 आसा टोटल ऑन रोड प्रायस। तशेंच आमचे कडेन स्कूटरी अवेलेबल आसा एज वेल एज द मोटरसायकलूय अवेलेबल आसा। तुमच्यो ब्रांचीस आनी म्हापसा भायर खंय खंय आनी ब्रांचीस म्हटल्यार आमचो हो जो डिलर आसा काउंटू होंडा हो म्हापसान आसा धुल्यार हितून। तशेंच आमचे एक वाळपय आसा, मागीर बिचोले आसा, पेडण्या पारशा म्हणून एक न्यूज जाल्लेलो आसा ओपन। सो आनी एक कालांगूट आसा, चार अशे हे आसा आमचे कडेन। Thank you.